Welcome back to In Goa News. The festival of Gokulashtami was celebrated with great enthusiasm at Khandepar, where devotees gathered to offer prayers, perform traditional rituals, and participate in cultural programs marking the birth of Lord Krishna. समस्त गोंयकारांक आमच्यो श्री कृष्ण जन्माच्यो 2025 समस्त गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा। आज हांव हांगा खांडेपार आसा। खांडेपार म्हणजे जी पूर्वापार जे गोकुळाष्टमीचो उत्सव जो चालू आसा तो आज हांगा समस्त जे गोंयकार येवन हांगा आपली सेवा श्रीकृष्णाच्या चरणांनी अर्पण करता। सकाळी 6 वाजूपासून हो दर्शनाक सुरवात जाता। दर्शन घेण्याचा म्हणजे हांगा 3 मुख्य देवस्थान आसा। एक खूप फार जुने म्हणजे श्री सप्तकोटेश्वर हे म्हणजे सप्तकोटेश्वर शंकराचे आणि तशीच ही त्याच्या पूर्वेक ही एक नदी वाहता तिचें नांव आसा मांडवी आणि दुसरें आसा श्री दत्तात्रेयाचे ब्रह्मा विष्णू ह्या देवतेचे हाचो हांव पुजारी आसा कळ्ळें ना आणि व्यवस्थापक कळ्ळें ना। तसंच श्री केशवदेव फुडें तुमचे म्हणजे हा मुख्य जे लोकांचे आगमन जाता त्या हेचेर श्री केशवदेव म्हणजे विष्णूचें पण देवस्थान आसा। ही अष्टमी गोकुळाष्टमीचो उत्सव म्हणजे कोंकणी भाशेन अष्टम म्हणटा कळ्ळें ना। ताचो हे खूब काही वर्सां पासून हो उत्सव सुरू आसा। हांगा तसो कृष्ण जन्म बी असो जायना तरी पण कितें आसा एक हो कृष्ण जन्माचो पुण्य काळ अशें हे समजून ह्या मुख्य हे तीर्थाचे लोक आपले कितें तरी सेवा दिवन या दर्शन घेवन आपले जे आज कृष्णाच्या उत्सवाचो आनंद घेता आणि ही सकाळपासून सुरवात जाल्या नंतर रात्री सादारणशे 8 पर्यंत ही उत्सव लोकांचे दर्शनाक लोक दर्शन घेता। हेचें वैशिष्ट्य म्हणजे हाचो काय इतिहास असो ना। आज म्हाका 50 वर्सां जाली तरी पूण आमकां तशें कोणी इतिहास बरयना। पूर्वापार काही शेकडा वर्सां पासून हांगा हो उत्सव चालू आसा। म्हाज्या माहिती प्रमाण 2 गणांनी हे गोव्यांत उत्सव साजरे केले जाता। एक नार्वे म्हणटा पळय आणि दुसरो खांडेपार। सादारण जे जाणटेल्या म्हायतीनुसार अशें म्हणणें आसा की जे मूळ स्थान आसा हे खांडेपार आसा श्री सप्तकोटेश्वर आणि काही वर्सां पासून हांगचो खंयच्या तरी माध्यमान थंय निरोप वचो बाबा हो हांगा उत्सव सुरू केलो आतां तुमकां कांय करपाची अड हें ना आतां तुमी म्हणजे करूं शकता फुडें नार्व्या म्हणजे हे तशें विचार केलो हे मूळ स्थान आसा एक तीर्थक्षेत्राच्या ह्या रुपान जाल्लें आसा आणि हांचो खंयच्या तरी एक माध्यमान निरोप गेल्या नंतर नार्व्यांक एक गोकुळाष्टमीचो उत्सव ते सुरवात करता अशी पूर्वापार माहिती आसा। दुसरें म्हणजे एक व्हडलें असो कृष्ण जन्माचो बी असो काय हांगा हें ना कितें पूण एक तो दिवसाचो एक हें कितें काळ किंवा तो दिवसाचो एक पुण्य दिवस म्हणून हांगा लोक दर्शन घेता आणि हो उत्सव मोठ्या मनान साजरो करता। आणि म्हणजे दुसरे लोक हांगा बारीकसो एक बारीक जे प्रसादा खातीर खाज्याचे जे मान आसता थोडे भुरग्यांक खेळपा खातीर जी तो स्टॉल आसता खेळण्याचो तो बी लागलेलो आसता। आणि दुसरो एक दोनाचें म्हणजे ह्याचो उत्सवाचें हें म्हणजे लोक दोनूय वटेन हांगा दर्शन घेता आपलो कितें तरी भक्ती भावना थंय अर्पण करता। दुसरे आपले जे एक कितें म्हणटा तो आपलो एक विरंगुळा म्हणून जी फेरी भोंवता आनी जो आनंद घेवन वयता असो उत्सव पयलीं पासून हांगा जाल्लो आसा। ताका ताचो इतिहास ना काय तशी म्हायती ना पूण ही लोकांकूय खबर आसा। लोक येता तशें हांगा एडवर्टायजमेंट खंय तुवें पळयली ना खंय बोर्ड ना तरी पण लोक येता ना म्हटल्यार 8 ते 10 हजार लोक हांगा दर्शन। कितली वर्सांची परंपरा आसता तशी काय इतिहास ना म्हाज्या हिसपान ही काही म्हणटा काय शेकड्या वर्सांनी पयलींची परंपरा आसा। हे काय मेळना रिकॉर्ड काय ना तसो कळ्ळें की ना। दुसरें म्हणजे पयलीं कितें आसलें असो हे एक सर्वसाधारण सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा असो एक कितें लोकांचो आतां फुडें चवथ आसता श्रावण म्हयनो चवथ आसता त्या खातीर जी
गरज आसता पळय ते पुजे खातीरचें साहित्य ते हे जे फेरी म्हणटा तितून ते दुकानां भरलेली आसता आनी ती थोडे पयलीं अशे बाजार अशे म्हणजे नासले वजाक बिजाक दिवपा खातीर साहित्य वजा बिजा जी कितें जें सामान लागता पाट म्हण जें कितें देवाचें जें पळय जो तांबयो म्हण अशी पयलीं स्टॉल लागता आनी थंयच्यान ते पण हा अभिषेक बी जाता अभिषेक जाता अभिषेक जाता तुमच्या सगळ्या देवांनी सगळ्या देवस्थान तिनूय देवस्थान जे ब्राह्मण आसा ते ब्राह्मण जे अभिषेक करता लोकांचे ते जो संकल्प करून कळ्ळें की ना सप्तकोटेश्वरा वेगळे भटजी आसा ते करता त्या शिवाय दुसरें म्हणजे ह्या उत्सवाचें दुसरें म्हत्व म्हणजे जे व्रतां म्हणून केल्लीं आसता म्हणजे आपूण ताजें उद्यापन त्याचें उद्यापन जाता कळ्ळें की ना महाशिवरात्र म्हण जी कितें गोकुळाष्टमी म्हण जी व्रतां जी केल्लीं वता त्याचें उद्यापनाचें एक माध्यम